आमी सध्या आसा ते कुणय जे सर्कल आसा जे IDC कडेन आसा थंय आसा। हे सर्कल जे आसा हे भरपूर धोकादायक सर्कल आसा, कारण हांगासरल्यान आमी पळोवपाक शकता हो जो रोड जो गेल्लो आसा हो तपोभुमीचेर गेल्लो आसा। तशेंच हो जो रोड गेल्लो आसा हो मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन गेल्लो आसा। आमी पळोवपाक शकता कितले रोड खंयच्यान खंय गेल्ले आसात ते। सो हे जे सर्कल आसा हे हांगासरल्यान वयल्यान ज्यो कुणयच्यो गाडयो आसा ह्यो हांगासरल्यान भायर सरतात आनी हांगासर आमी पळयताले ते म्हटल्यार ट्राफीक मॅनेजमेंट करपा खातीर हे ट्राफीक सेलाचे पुलीस जे हांगासर रावतात हो ट्राफीक सेलाचो हो जो आसा हो आउटपोस्ट हांगासर आसा। आमी पळोवपाक शकता जेन्ना तालाव दिताले तेन्ना ह्या आउटपोस्टान हांगासर कोणी तरी रावतालेत, पुणून आतां हांगासर अशें दिसता की खंय तरी तालाव भरून जे हांगासर पुलीस रावताले ते खंय तरी लोकांक आडयताले, तालाव दिताले, पयशे मेळटाले, सरकाराची तिजोरी भरताले म्हणून हे पुलीस हांगासर रावताले। आयज ह्या लोकांक कोणाचेच पडलेले ना काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता। आयज हांगासर कोणूच ना, ट्राफीक सेलाचे कोणूच ना, हे खंय गायब जाल्ले आसात हो लोकांक प्रश्न पडटात। सध्या आसा कुणयचें जे जंक्शन आसा सर्कल आसा ह्या सर्कला कडेन आसा। आमी कितलेसोच तेंप जालो पळयतात की हांगासर ट्राफीक सेलाचे ऑफिसर आसताले। आमकां दिसतालें कितें हांगासर हे डेंजर सर्कल आसा, हांगासर जायते एक्सिडेंट जाल्ले आसात, हांगासरल्यान वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी रोड वतात, पूण हांगासर खंय तरी ट्राफीक मॅनेज करपा खातीर हे ट्राफीक पुलीस आसता। पूण ही अत्यंत चुकीची गजाल, कारण खंय तरी सरकाराची तिजोरी भरपा खातीर हे ट्राफीक ऑफिसर हांगा रावताले काय कितें, लोकांक चालाव दिवपा खातीर रावताले काय कितें, हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। हो प्रश्न निर्माण इतल्याच खातीर जाता तो म्हटल्यार हांगासर जे ट्राफीक सेलाचे पुलीस रावताले ते हांगासरल्यान गायब जाल्ले आसात। जेन्ना CMन ऑर्डर काडली की आतां तालाव जो आसा हो PI दितलो म्हणून, तेन्ना हे जे ट्राफीक सेलाचे ऑफिसर जे आसा हे गेले खंय। फोंड्यान जर आमी सिटीन पळयले जाल्यार फोंड्यान आमकां सिटीन एक ट्राफीक सेलाचो पुलीस दिसना। हांगासर जर आमी पळयले फक्त हो जो ट्राफीक सेलाचो जो रावपा खातीर जो रूम केल्लो आसा हो रूम दिसता आमकां, पूण भितर आमी पळोवपाक शकता भितर कोणूच ना। म्हणजे हे सरकाराक खंय तरी जावं ह्या पुलीस ऑफिसरांक खंय तरी तालावाचे पडलेले आसात, लोकांचे पडलेले ना, हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। हे खंय तरी जाग्यार घालचे अशें लोकांचीय बी मागणी आसा। पळयत रावात कुणय साकून हांव दिनेश नायक।